मेन थिंग इधन प्री मॉन्सून वर्क हेजो जो आशिल्लो ताजो रिव्यू घेतलो. खंय तरी थोडें काम जालां, थोडें काम जावंक ना. ताका सगळ्या जाणांक इन्स्ट्रक्शन्स दिली की सगळें काम जावपाक जाय तें. डिसिल्टिंग क्लिनिंग ऑफ द नालाज हाजेर मोठ्या प्रमाणात भर दिवपाक जाय. पण हांगासर लोकांची चूक आसा. सगळ्याच सरकाराचेर दोश दिवन उपयोग ना. लोकांनी नालाचेर आपले कंपाउंड वॉल बांदल्या, थोड्यांनी गटाराचेरूच वयर घराय बांदल्या गटर पुरून आनी रस्त्यार उदीक आयलें काय तें सरकाराचेर घालप हें लोकांचें म्हणणें आसा. टायम टू टायम म्युन्सिपालिटीनी तांकां नोटिसीस इश्यू करूंक ना, स्टॉप वॉटर वर्क ऑर्डर दिवंक ना. ताका लागून ही समस्या हांगासर उद्भवता. म्हणून फ्लडिंग आनी हें तें खूब मोठ्या प्रमाणात जालां. बट तरी सुद्दां हांवें म्हणजे जितक्या कावन्सिलरांनी आपले सगळे इश्यूज सांगल्या तितके हांवें कन्सर्न इंजिनियराक फाल्यांच्यान सगळे फिल्डाचेर आसतले. म्हणजे रोड सगळे मोटरेबल करप, ज्या ज्या जाग्याचेर गटर्स खड्डे आसा तितके. सिवरेजीचें काम खंयसरी इनकम्प्लीट आसा किंवा बाकीचे आसा तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिला. इन्क्लुडींग मेजर गटर्स जे आसात आनी व्हडली नालाज ते WRD येवन फाल्यांच्यान पुराय क्लिनींग करपाचें काम हे WRD डिपार्टमेंट्स करतले.